ना खचिता गॅरंटी पूण ताच्या मोदें कितें आसा पळय तें जिवीत तें ससनाक उरचें देरफोर डू गूड बरें करया 4 सतां आनी ताच्या उपरांत एक ल्हानशें एक आरविल्या दिसाचे थोडे गणीत हांव सांगून सोंपयतां. पयलें सत हांव आसा आमकां सट्टांकी मरोंक आसा हांगासर वो तंबू मात आमचे स्टॉप ओवर मात ट्रॅजिडी कितें म्हळ्यार थोडे पळय मरोंकूच ना म्हणल्यार बरी जी येतात दॅट्स अ बिगेस्ट ट्रॅजिडी ऑफ आवर लायफ. ताचेंय हारोवचें हाचेंय हारोवचें मनशा तूं पुंजोवन कालें करताय हत्त बी शामळां जेजून वांजेलांत तुका फाल्यांचो दीस आसा म्हणून तागी सट्टांकी मरोंक आसा. दुसरें मरण सोरा बरी येता फ्रांसिसाचें मरणच आमकां एक एग्जाम्पल मरण सोरा बरी येता. तिसरें आमकां मोरच्या पयलें एक मिसांव आसा आमकां कोणाकी पिकनिकाक धाडूना हांगासर म्हाका पाद्रेब जावन आनी हांगा सिस्टरां आसात काजारी पती पत्नी आसात टिचरां आसात नर्सां आसात वी आर सेंट ऑन ए मिशन नॉट फॉर ए पिकनीक. आनी चवथें आमकां बुजवण दिवची गजाल मरण आमचें अंती न्ही मरण एक उतरोण जावन आसा. भावा भयणीनो ह्या दिसांनी घडिल्ली घडीत हांव एक ल्हानशें खंयशें हांवें बरयलां आमकां जिवंत आशिल्ल्यांक आज आमी घरा वेता आसतना हो एक संदेश काडून घेवन या. हाचें शीर्षिकें जावन आसा टायटल आयचो दीस म्हजो फाल्यांची गॅरंटी ना. रजेर विराम घेवंक तूं काश्मीराच्या पहलगामाक वेताय थंय भयोत्पादकाच्या बंदुकेक बली जाताय. RCB पयले फावटी जिखले म्हण तूं संभ्रमूंक चिन्नस्वामी स्टेडियमा वेताय थंय हेरांच्या पांया मदां पडोवन जीव दिताय. तूं नवेंच जिवीत आरंभ करूंक तुज्या कुटुंबा सांगाता लंडन वेच्या विमानार बसताय आनी भयानक अवघडांत तूं भस्म जावन वेताय. तूं तुज्या मेडिकल वावरा मदें जेवणा सालाक जेवंक वेताय दनपारां तेंच तुजें निमाणें जेवण म्हणलें तूं नेणा आसताय. तुज्या घराचें टॅरेस नितळ करूंक तूं क्रेनार नितळ करूंक सोडटाय आनी चिंतनांतलें अवघड घडून ह्या संवसाराक तूं आदेवस मागताय. सकाळीं उठताना ह्या इतलें हांवें सांगलें पळय घडिता आनी कोणें म्हणी चिंतलें की हो तांचो निमाणो दीस म्हूण हेंचो जिविताचें खोडूसत भाव भयणीनो उडास दवरया. मरण सांगून येना तें सोरा बरी येता तें दारार पडोवन मे आय खामीन म्हूण येना चौकास येना तें परवणगी नासतना दारा भितर घुसता तुका धरता आनी व्हरता. तो तुजें कांयच जालां ना तूं केदी व्हडली तुजी डिग्री आसूं कितली तुजी आस्त आसूं तुवें कालें करीचें उठा जाय आनी भायर सन वसा जायस. तर आज एकलीच हांव शिकया भाव भयणीनो ह्या मरणाक आयली आमी आमच्या बाबाचें पयण जालें ताका बरें मागया आमी पूण आमी घरा वेच्या पयलें तूं आज उस्वास काडटाय मो तूं जिवंत आसाय मो देवागर गांधी फाल्यांची गॅरंटी तुका ना. इल्लें भोंवतणी पळय तेणें एणें इल्लें उलय इल्लें कॉल कर इल्लें हांस इल्लें संबंदाचें आचरण कर जिये आनी बरें कर जिये फाल्यांक राखनाका. इल्लें घरा भायर वच हेरांक इल्लें मेळ इल्लें दयाळ जा कांय म्हणे आसलें पुंजोवन दवरलें पळय गांठ बांदून दवरलें पळय तें इल्लें हेरांक दिवशीक मरतना कोणाक व्हरताय. आजच राजी जा आजच बक्षी वस्तूंक आनी मनशांक चिटकोवन रावनाका मोरोन जियेनाका जियेवन मोर आनी मोरोन लोकांच्या काळजांत सदां जिये सर्गी बापाच्या घरा संतोशान जिये उत्सुमरणाचो आनी जिवंतपणाचो मिस्तेर.